ससनाच्या राया आमार अदृश्य एकल्यास कर्या देवा तुका जाव मान महिमा पदवी ससनाच्या ससनाक आमेन. सर्वेस्परा सर पदवीदार देवा तू अदी आसलो येता साय सदां काळ तुजी पदवी हाती घेवन तू राजवट चलोवंक लागलाय देखून तुका आमी अर्गां दिता. वय बापा परत एक नवो दीस तुज्या पांयान ताळा तुका आयकोनचो वर्तो एक नवो दीस सोम्या तुवें आमकां हांगासर फावो केलाय. बापाच्या पुताच्या पवित्रत्म्याच्या एकवटांत रावचें वर्तें भाग सर्वेस्पराच्या मंदिरांत रावचें वर्तें भाग आनी सोम्याक आयकोवचें चड आनी चड संवसारांत मेळनातलेलें वर्तें दायज सोम्या आज तुवें आमकां दिलाय. आज एका काळार संवसाराच्या आशेंत गी संवसाराच्या रितीन रिवाजेंत गी आमी बुडोवन आशिल्ल्या खोटेपणांत मेळ्यापणांत आमी रोमन आशिल्ल्या चिखलांत गोबरांत शेणांत उबरान म्हणल्या परी आमचें जिवीत सारून आशिल्लें सोम्या जेन्ना तुजो संदेश आमी आयकलो आनी त्या संदेशा वरवीं सोम्या आमची जीण बदलून आज तुका मानवचें तुजी स्तुती करचें तुका एकल्याक आराधना करचें जो आसा तोच हांव म्हणल्या देवाक वळखून बापान धाडलेल्या ताच्या एकल्याच पुता जेजू वळखून जियोवचें आज वर्तें भाग सोम्या तुज्या परजेक तुवें आमकां दिलाय. ह्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना तोच तुजो संदेश आतां आमी आयकूंक येता आसतना सोम्या तुज्या कुरपेन तूं आमकां बर कशें सांग पावला तुवें सांगलें म्हजी कुरपा तुका पुरो तीच कुरपा घेवन सोम्या हें उतर आयकूंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें करता बापा तुजे एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. तो वळू जेजून तांकां जाप दिली भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. देवा बापाचो मोग आनी आमच्या सोम्या जेजूची कुरपा आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसूं. तुमकां एक सवाल हांवें विचारल्यार पातक्यांक देवाच्या राज आसा गी पातक्यांक देवाचे राज मेळत गी. आज देवाचें उतर आयकून आमी जाणा जावया पातक्यांक एक अवकाश आसा केन्ना पातकी जिणी बदलल्या वेळार. जायत्या वर्सां आमी आयकून आसा फादर जेरीची पातकी जिणी बदला म्हणली शिकूण तुमी आयकल्या मू हांगा आसलेल्या सगळें आयकल्या जावं पुरो. पूण मोगाच्या भावा भयणो ती शिकोवण इतली गरजगी पूण पळय आनी मनीस कितें चिंता भायल्या रितीनच पळयता वय मू पण निजाय की देवाक हांवें आनी तुवें कितें बदली जाय हांवें आनी तुवें कशें बदल जाय ह्या संवसारांत. मोगाच्या भावा भयणीनो जर आमी संवसाराक पाट करता पळय तीच बदलावण आमची पातकी जिणी कित्याक म्हळ्यार पळय आनी पयलें जावन आसा आमी देवाचें उतरां आयकूया. पळया मोर्देखाय कितें सांगता पळया कसो तो प्रार्थना करता पळया. एस्तेराचो बूक आवस्वर 4 वळ ई आसा पळय ई तावन वाच तें तातूंत 7वी वळ वाच. एस्तेर चॅप्टर 4 ई 7 वाच. पूण मनशाक दिवचो मान देवाक दिवच्या माना प्रास चड वयर दवरचो न्हय. पळया मनशाक दिवचो मान देवाक दिवच्या माना प्रास देवाक दिवच्या माना प्रास चड वयर दवरचो न्हय चड वयर दवरचो न्हय म्हणून चिंतून हांवें अशें केलें. चिंतून हांवें अशें केलें म्हज्या धन्या तुजे शिवाय दुसरे कोणाय मुखार सरपणूक हांव तयार ना. पळय तुजे शिवाय कोणा मुखार सरपणूक हांव तयार ना. जर हांगा आसली आमकां हें उतर आतां जर त्या सर्वेस्परा मुखार त्या सर्वेस्पराक म्हणजे सोम्याक सोडून दुसऱ्या कोणा मुखार तुमी सरपडोवंक तयार आसात गी. जर तुमी तयार ना जाल्यार एका काळार आमी त्या सरपडल्या गिना. जर आज आमी ते देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी ताका तांच्या रितीक तांच्या रिवाजीक तांच्या खंयच्याच रितीक आमी कबूल जायना जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुजी जिणी बदलली म्हणून तूं चिंतून पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. आज हें उतर सांगूंक सुलाभ ना. हें उतर प्रगट करूंक सुलाभ ना. हें स्विकार करूंक सुलाभ ना. तुका संवसार असो तुका घालतलो गी ना तें करी जाय हें करी जाय. जर तूं सर्वेस्परा मुखार हें उतर तूं मानून घेताय जाल्यार तुजी जिणी तुवें बदलना जाल्या
तुझी जिणी सर्वेस्परा मुखार तूं वळखलाय. सर्वेस्परा म्हज्या सोम्या तुज्या भायर म्हाका दुसरो देव ना आनी खंयच्याच मनशा मुखार हांव सरपडना म्हूण तूं निर्धार करताय जाल्यार तुवें जिणी बदल्ल्याय. आतां पळय एस्तर कितें म्हणटा पळया तातूंत तूं 14वी ओळ वास. तिने सर्वेस्पर लागी इस्रायलाच्या देवा लागी अशें प्रार्थना केलें. सर्वेस्परा आमच्या राया तू एकलोच देव. सर्वेस्परा आमच्या राया तूं एकलोच देव. म्हाका कुमक कर कित्याक हांव एक सूर्य आसा आनी तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो दुसरो कोणूच ना. तुजे शिवाय म्हाका कुमक करतलो आनी दुसरो कोणी ना. हांव म्हजो जीव म्हज्या हातांत घेवन आसा. म्हजो जीव हांव म्हज्या हातांत घेवचा. कशें मरियन म्हणलें न्ही गी, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हजो आत्मो संतोषान. आज हे उतार आमकां मात्र हें उलोवंक आमकां अधिकार आसा, सांगूंक अधिकार आसा. कशें मरियन सर्वेस्पर म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी घाता म्हूण मरियन म्हळें. पूण आज संवसार असो सांगता की संवसार आसलो मनीस, धर्मांत आसलो मनीस हें उतर सांगूंक शकता की तो सांगता जाल्यार तो पडकिरो. कोणचोय मनीस जावं दी जर अशें सांगता जाल्यार तो पडकिरो. कित्याक मरियन सर्वेस्पराचें नांव उसारलें मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी मनीस मरियेचें नांव उसार मरियेक वयर दवरता. मरियन सर्वेस्पराक उंच उबारिल्लो. आज आमकां दुखता जावंक पुरो हांगा आसल्यांक जर देवाची तुका खरी वळख जाल्या तूं सर्वेस्पराक म्हणजे त्या सोम्याक एकल्याची शिवाय दुसऱ्यांची हांव सेवा करिना, दुसऱ्याक हांव सरपडना, दुसऱ्याक हांव मान दिना म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार हें उतर तुका संतोष दिता मोगाच्या भावा भयणीनो. हें उतर सत मानिनातल्यांक मात्र तें दूख. पळय 20 आनी 9 आनी 30 आयका कसलें उतर पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. कशें तें पळय, कशें तें एस्तर कशें प्रार्थना पळय तिचें, कसलो भितर एक बरवसो पळय, कसली एक आशा पळय मोगाच्या भावा भयणीनो. वास. सर्वेस्परा अब्राहमाच्या देवा म्हाका हांगा हाडली त्या दिसातावन आज पर्यंत तू एकलो मात्र म्हज्या संतोषाचें कारण. तूं एकलो मात्र म्हज्या संतोषाचें कारण. जर तर तूं हांव ह्या संवसारांत खंयची मनशां हें उतर सत मानता जाल्यार तुमचें दूख न्हय, तुमचें दूख संतोष जातलें. ह्या सर्वेस्पराक म्हणजे सोम्याक तूं एकल्याक स्विकार करताय जाल्यार तूं ह्या संवसारांत जियेसर दुखांत आसचो नाय. दूख आसा जाल्यार तुका दूख म्हूण कळचें ना. सोम्यान म्हणलें पावलाक म्हजी कुर्पा तुका पुरो. सकाळीं उल्लेख केला म्हजी कुर्पा तुका पुरो. तुजी दूख सोंसून व्हरूंक तो तुका कुर्पा दितलो. आनी कोणूच तुका कुर्पा तुका पयशे दितलो, घर दितलो, राव बिडार दितलो, जेवंक खावंक न्हेसो पांगरो सगळें दितलो. पूण तुका दूख सोंसून व्हरूंक कुर्पा कोण दितलो? कोण दिता मोगाच्या भावा भयणीनो. एक आवय एका भुरग्याक प्रसूत जावच्या पयलें कितली दूख आसा वय मू ती म्हाका कळीत ना. इल्लो अनुभव आसा इतलोच. ती बॉम्ब मारतना लागीं देखून केदार म्हणजे बायल हें प्रस्तुतपण ज्या वेळार घोवाक लागीं येवन सोडना खंय. कित्याक म्हळ्यार ताका दर वण ताका म्हळ्यार अशें करीत खंय ती बायल. तितलो राग तसली दूख ही सोसूंक कुर्पा कोण दिता? आतां मुखार वास. देवा सर्व वस्तूंचेर तुका पदवी आसा. देखून निराशेन भरलेल्यांचे प्रार्थना ऐक. खोट्यांच्या हातांतली आमकां राख आनी म्हज्या भिरांतेंतली म्हाका निवार. पळया न्ही भिरांतींतले ती 30वी वेळ परत वास. देवा सर्व वस्तूंचेर तुका पदवी आसा. देखून निराशेन भरलेल्यांचे प्रार्थना ऐक. सर पदवी आसले कोणाक आसा? त्या सर्वेस्पर देवा म्हणजे सोम्याक ती सगळी पदवी आसा वय मू. आमी उगडापणांत ऐकता 11 ते 17वी वेळ वय मू. ताका आमी केदाळी मागणांना उल्लेख करता. कित्याक उल्लेख करता? त्या सोम्या थंय आसा पदवी, थंय आसा बोळ, ताचे थंय आसा सगळी संपत्ती. देखून ताच्या मुखार सरपडता, ताका वळखता, ताच्या पदवेक आज आमी आसा. देखून आमकां भिरांत ना. आनी वास. खोट्यांच्या हातांतली आमकां राख. खोट्याच्या हातांतली आमकां राख. एक खोटेपण आदारतल्या मनशाक ही सर्गींचे राज आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जर ते खोटेपण तोंड सांगताय जाल्यार, पातकी जिणी बदलताय जाल्यार आनी म्हज्या भिरांतेंतली म्हाका निवार. आनी म्हज्या भिरांतेंतली आज तुका म्हाका निवारता कोण? निवार म्हाका जेजू वायटांत तो निवार. सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका. आमकां सदांच सांबाळटा कोण? जेजू मात्र. आनी कोणूच सांबाळूंक शकना. आनी ह्या संवसारांत आयिल्लो या गेल्लो आनी उरिल्लो कोणीच ना मोगाच्या भावा भयणीनो. हें एक सत्राय घेया. जिवंत आसा बापाच्या उजव्याक आसा म्हणलो एकलो मात्र. कोण तो?
तोच जिवंत जेजू क्रिस्त देखो जेजून मिळले मरताक हांवूच पुनर्जिवंतपणाने जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसून म्हाका सत म्हणटा तो साश्टनाक जियेतलो. साश्टनाक तो मरसना. हो विश्वास तुवें दवरलाय गी. तूं कसो विचारे जर तुवें विश्वास असो तुवें दवरलाय जाल्यार तुवें जिणी बदलना जाल्या. सौम्या सव्या असलेल्या मोगाच्या भावा भयणीनो मरणाची जावं दी पिडेची जावं दी खंती जावं दी निराशपणाची भिरांतच ना. कित्याक ना ताण्या म्हाका रचला मग कोणें रचला आमकां देवान आमकां रचला. वय मू जेजून आमचो पोस केला की ना त्या पळयतात पण आमकां एकवटायला की ना. तर आज बाप पूत पळयतात मग तुज्या सव्या आसा जाल्यार तुवें भिवची गरज आसा की हांगा कशें म्हणटा पळय मोगाच्या भावा भयणो. आतां 10वी ओळ पाटी 10वी ओळ वास. जर तुवें सर्वेस्परांत आयलाय फाटीं परतले म्हणलो गुर्त कसो लोक म्हळ्यार तुवें खंयच्याय वेळार उबे रावन सर्वेस्पराची स्तुती करूंक जाय. त्या दाळा तुवें सांगेत म्हजी जिणी बदलला. न्हय कोणें सांगचें अळे वासप कांडो वरा अळे कितें म्हणटा ते भावार्थाची प्रार्थना बरोवन दवरा म्हण मॅसेज घालची गरज आसा आमकां. ताची उपकार पडटे आमकां ना. कित्याक पडना जर तुवें सम्याक स्विकार केलाय जाल्यार वास. मुझे प्रार्थना ऐकून घे. तुझ्या दायजाची काकुळत कर आणि आमची खंत संतोषांत बदल. आमची खंत संतोषान बदल कोणा कडेन मागता ती सर्वेस्वर लागीं मागता. आज आमी कोणा लागीं मागा जाय त्याच सोम्या लागीं त्याच सर्वेस्परा लागीं आमी मागा जाय. त्या दाळ आमची खंत पयस वता की ना. सगळ्या संवसारांत मनशाची खंत कित्याक पयस वचना. मेल्ल्यांक धरल्या खंत पयस येताय म्हाका सांगा. मनशांक धरल्या खंत पयस येताय. संवसारांत जल्मल्ल्या मनशांक खंयच्याच एका मनशाक तुमी धरा. खंयच्याय तो मनीस जल्मलो हर एक मनीस वयमू त्या मनशाक तुमी धरा तुमची खंत पयस वताय. तुजी खंत पयस वचचे जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो तुवें सोम्याक धरी जाय. आनी सर्वेस्परा हे परे आमी तुजी स्तुती गावंक शकतल्या. आमी तुजी गांवक स्तुती गावंक शकतल्या. तुजी स्तुती गायतेल्यांचे तोंड मोने खरी नाका. कितें म्हणे कितें मागता ती तुजी स्तुती करतल्यांचें तोंड मोने खरी नाका. आज संवसारांत लोकांची तोंडां मोनी जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो. कोणाक कोयरांत आसा पळय तांकां मात्र उलोवंक उरले सगळ्या इगर्जीन जावं दी खंय जावं पळया तुमी ना. पूण हांगा सगळ्यांक अवकाश आसा की ना. आज परत आमकां अवकाश आसा की ना. शुक्रार दीस चवथ्या शुक्रारा दनपारां 3 वरां आमकां अवकाश आसा की ना. आज मनां तुमी बंद करिनाकात. हांव बसून आयकतलो आज हांव उलोवचो ना पूण आयकतलो. कोणाची मनां बंद आसात पळया सॉरी तोंडां बंद आसात पळया तांणी जिणी बदलूं ना म्हणलो अर्थ. हांव तुमकां सांगता पळया तुमी आज धैर्य घेया. तुमी कांयच चिंते नाकात. पयलें कांयच सोम्या तुजी कृपा म्हाका पुरो. मात कितें म्हळ्यार तुमच्या खाळ जाणता सोम्या आज तावन हांव तुका मात्र आराधन करता. तुजें एकल्याचें मात्र नांव उसारता. तुका एकल्याक मात्र शरण येता. अशें तुमी चिंतशात आनी काळजान सत मानशात जाल्यार तुमी उबे रावल्या पुरो तुमच्या तोंडां उतरां येतलीं. ल्हान एक उतर आयल्यार मोगाच्या एक ल्हानशें उतर. आमी बडबडची गरज आसा की कालच्या दिसा आमकां तें देवाचें उतर आशिल्लें तुमी मागतना बडबडची गरज ना. आतां हांगा देवाचें उतर दिता मात्र आमी आवाज चड कित्याक तो आवाज मोजो न्ही. तो ताणें दिल्लो आवाज भायर येता तितलोच. तो कोणें रावंकूय जायना बंद करून. बंद केल्या काय उंदराक शिंवतात पळय तशें कांय थोंड शिवचें तितलेंच. पूण कितें म्हणटा मुखार ते तांदूळ मुकली कितें परत वाचती सुवळ. मुझे प्रार्थना ऐकून घे. तुझ्या दायजाची काकुळत कर आणि आमची खंत संतोषान बदल. सर्वेस्परा हे परे आमी तुजी स्तुती गावंक शकतल्या. तुजी स्तुती गायतेल्यांचे तोंड मोने खरी नाका. मोने करी नाका. पळ्यांनी की मोने करी मागता कित्याक ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ಎಲ್ಲ ವೇಳೆಯಲ್ಲೂ ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವೆನು ಆತ್ಮದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯದಲ್ಲಿ ಆರಾಧಿಸುವೆನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಂದೆಯಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಯೇಸುವಿಗೆ ನನ್ನ ಹುಟ್ಟಿಸಿದ ತಂದೆಯಾದ ಯೇಸುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಆರಾಧನೆ
ಸ್ತುತಿ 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 ಆರಾಧನೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಹಲ್ಲೆಲೂಯ ಆರಾಧನೆ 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 आराधने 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 सगळ्यांनी आराधने केल्या वैमू स्तुती केली वैमू कशें साध्य जालें मगाच्या भावा भयणीनो ह्या सोम्याक तुमी एकल्याक अशें तुमी स्विकार करता जाल्यार मगाच्या भावा भयणो सांगची गरज आसा की जिणी बदलल्या म्हणून देखून ह्या फुडा आमची जिणी अशीच बदलो जाय की दावीद पातकांत पडल्या उपरांत ताणें सांगलें उतर सर्वेस्परा ह्या फुडा हांव तुज्या मंदिरांत रावंक आशेता कशें जाकेवान आपल्या दुडवा बदकाची ताणें आशा सोडली जेजू तूं म्हाका मेळ्ळोय म्हाका पुरो हो संवसार आनी संवसाराचे आस्त धर्म धन दिरवें म्हाका नाका आनी तुमचो सोम्या म्हजो सगळें धन दिरवें म्हूण अशें आमची जिणी बदलत जाय कशें त्या प्रद्वारांत पडल्या स्त्रियेन उपरांत कशें जिणी बदलली आनी उपरांत सोम्या सोवें कितें तिका जाय सगळें सोम्यान तिका दिलें आनी सोम्याची सेवा करूंक ती पडली वैमू जशें कसो हंकारी आशिल्लो सावलाक जेजू मेळ्ळो आनी उपरांत ताणें खालतो जालो आनी सोम्याची सेवा करचें भाग ताणें स्विकार केलें की ना ह्या प्रमाणे करी जाय मगाच्या भावा भयणीनो देखून स्वामी विवेकानंदा एक उतर सांगता कन्नडांत कितें सांगता जाणान की ನೀನು 10 ಸಾರಿ ಸೋತರು ಪರವಾಗಿಲ್ಲ ಮುಂದಿಟ್ಟ ಹೆಜ್ಜೆ ಹಿಂದಿಡಬೇಡ ಯಾರಿಗೆ ಗೊತ್ತು 11ನೇ ಸಾರಿ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡುವಾಗ ನಿನ್ನ ಜೀವಿತವೇ ಬದಲಾಗುವುದು ಬೇರೆಯವರನ್ನು ನೋಡಬೇಡ ತನ್ನನ್ನೇ ನೀನೇ ನನ್ನನ್ನೇ ನೋಡು ತಾನು ತನ್ನನ್ನೇ ನೋಡು ತನ್ನನ್ನೇ बदलायसू ऐका देवाचें उतर हें ताचें सांगलें पूण देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आज कितें सांगता इजाइया आवस्वर 60 ओळ 15 हें उतर ऐका आनी तुमकांच जाणा जाया इजाइया चॅप्टर 60 वर्स 15 एका काळार सगळ्यांनी तुजो परित्याग आनी द्वेष केल्लो एका काळार सगळ्यांनी तुजो परित्याग आनी द्वेष केल्लो परित्याग आनी द्वेष केल्लो जावंक पुरो हा कोणूच तुजी भेट करिनातलो कोणूच तुजी भेट करिनातले हें उतर आतां आयकत आसा तुमकांच व्हरोन पळया हा कोणूच तुजी भेट करिनातलो पूण आतां हांव तुका सासनीक गौरवाचें कारण जावंक आनी सगळ्या संततीचो आनंद जावंक निर्मिता सगळ्या संततीचो आनंद जावंक तुका हांव निर्मिता केदाळा हें घडता तूं पाटी येशी तर हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो जेरेमिया 15:19 तूं पाटी येशी तर मात्र हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो म्हणटा पळय वायक सर्वेस्परान म्हाका अशी जाप दिली तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो आनी तूं म्हजे हुजीर उबो रावतलो तूं पाटी येशी जाल्यार हांव तुजो नव्यान स्विकार करतलो हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आनी आयकतल्या हर एकल्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून कोणेय पातक्यांनी खंत करची गरज ना पूण तें पाताक सांडल्यार तुका एक वाट आसा जिणी बदलल्यार तुका एक वाट आसा तुका परत हांव स्विकार करतलो तुजो आनंद हांव वाडयतलो म्हणटा पळया किर्तन 50 एक वळ त्यार आयका कोणे फाटी जे पातक्यांनी जेजू सरसी जाय बोऱ्या कोण आदारता भाग्यवंत आसा ताणी येवची गरज ना कित्याक ते कोणा सांगत आसात सोम्या सांगतच आसात पूण पातक्यांनी जेजू सरसी जेजून देखून जेजून म्हणलें न्ही येया तुमी सोमेस्त कश्टां तेल्यानो आनी वाजान ववयतेल्यानो हांव तुमकां विशय अर्थ वस्तू मोगाच्या आतां वास किर्तन 50 वळ त्यारा खोट्या मनशाक हांव तुजी वाट शिकयतलो आनी पातकी तुजेशी परतून येतले कोण येतले पातकी तुजेशी परतून येतले आनी पातकी परतून येताना देवाचें उतर तुका मेळटाना तुजी जिणी बदलता की ना संवसाराचें उतरां सांगल्यार तुजी जिणी बदलता की जिणी पाड जाता
पूण देवाचें उतर तुका बदलिता मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून पळया सौम्या ते पळया लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस 15:7 वळ कितें सांगता. खंयसर संतोष आसा पळया. लूक 15:7 हांव तुमकां सांगता, हांव तुमकां सांगता. पश्चातापाची गरज नातिल्ल्या नवय नितिवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या पश्चाताप बघून जिणी बदलतल्या एक पातक्याचेर एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. म्हळ्यार मोगाच्या हांगा कोणाचेर सांगलां. जर जिणी बदलतल्या पातक्याचेर देखून जुवांव आयिल्लो वैमू पळया जुवांव येवच्या पयल्याच देवदूतांनी म्हणजे देवाच्या दुतांनी कळीत केल्ले वैमू. लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 1 वळू आनी 16-17 ऐका. लूक 1:16-17 कितें पळय थंयसर पयल्याच कळीत केलां ह्या विशयांत जिणी बदलच्या विशयांत. पळया इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या सबारंग तो सर्वेस्परा तांच्या देवा थंय परतितलो. एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. एक करतलो. अविधेयांक तो नितिवंताच्या वाटेक परतितलो. अविधेयांक तो नितिवंताच्या वाटेक फाटीं परतितलो म्हूण पयलेच देवतान सांगलें जुवांव जल्माच्या पयलें वैमू. पूण जुवांव जल्मल्या उपरांत जुवांव सुद्दां उतर प्रगट करता की ना. माथ्यावाच्या शुभ वर्तमान आवस्वर 2:3 कितें म्हणटा पळय. न्ही 3:2 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 3:2 तुमची पातकी जिणी बदला तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. आणि सर्गींचे राज लागीं पळय. पातकी जिणी बदलतल्यांक सर्गींचे राज आसा की कोणें सुरू विचारलें पातक्यांक सर्गींचे राज आसा की ना. हांगा जुवांव सांगता पातक्यांक तुमी पातकी जिणी बदला तुमकां सर्गींचे राज आसतलें. पूण तेंच उतर पळया न्ही जेजू ह्या संवसारांचे पयलेच कळीत केलां की ना. पळया प्रवाद्या म्हाका पयलेच कळीत केलां. पूण जेजू आयल्या उपरांत जेजून पयलो प्रसंग दिलो की ना. आनी खंयचोय प्रसंग दिले. मार्काचो शुभ वर्तमान आवस्वर 4:17 कसलो संदेश पळया मोगाच्या भावा भयणीनो ऐका. तवळ तांचे जोशे प्रसंग करूंक लागलो. पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावला. पळया पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे हे राज तुका लागीं पावला वैमू. आज कोणे पातकी जिणी कित्याक आमी बदलचे मोगाच्या भाव भयणो. जर आमी पातकांतच येवचे जाल्यार आमी पातकी जिणी बदलची गरज ना. कोणाक हांगा वत्ताय आसाय. पूण जेजू कितें म्हणटा जाणान की जर तूं जिणी बदलताय जाल्यार तुजी पातकी म्हणजे कोठी जिणी तूं बदलताय जाल्यार मात्र तुका ते सर्गीचे राज आसा देखून तुवें बदलत जाय. आनी हर एका मनशांनी चिंतीत जाय आमकां हो संवसार शाश्वत गी. पळया न्ही जुवांवच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 6:60 कितें म्हणटा. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्या कत उपकारण. हे पयले उड्या सुरत जाय आमकां कळीत आसा जाय. जर आमची कूड खंयच्या उपकारा पडना म्हणटा तर ह्या कुडीक आमी लब्ध वेत गी. ह्या कुडीचो त्याग आमी करीचे की नाका. वास जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्या की उपकारना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. कितें दिवची ती उतरां आत्मीक जीव दिवची मोगाच्या भावा देखून उत्पत्ती पुस्तकांत आवस्वर 3:19 धूळ तूं धुळीक फाटी वेतलोय म्हणून काली सिंज काणिलो गोबर काणून तकलेच्या माथ्याच्या तळवेरगी या कपालाचेर गी आनी खंय वस्त्राचेर गी खंय घाल्यार तूं नितळ जायनाय तूं जिणी बदलोवन तूं सकानाय. सारकें उडास दवरा मोगाच्या भावा भयणो. काल तो गुर्त घालना आमी जिणी बदलूंक जायना. हांगा देवाची तो कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती आवस्वर 3:19 धरणींतलो तुका काडिल्लो देखून धरणीक तूं पाटी वससर कपालाचो घाम भरून तुजे पोट भरतलोय. वय धूळ तूं धुळीक तूं फाटी वेतलोय. म्हळ्यार न्ही मनशाची कूड धरणीची माती घेता ते रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो. त्या देव सारक्यासो जीव आमचे ते देवान घाला गिना. तो श्वास आमचे ते फुंकला गिना. आतां हो जीव हो श्वास हो आत्मो पाटी वसत जाय की नाका. जर पाटी बापा ससी वसत जाल्यार मोगाच्या भावा भयणो हांगासर तुजी जिणी बदली जाय. तुजो त्याग हांगा टापून आसा.
तू कस तू समर्पित करे, तू कस तू संसाराक पाठ करे. जावंक पुरो जायते कश्ट आसतले मोगाच्या भावा, चिंते नाकात. सुलाभ ना उडास दवरा, सुलाभ ना देखून संसाराचो मनीस फाटीं सरता, सुलाभ ना. पूण जेजू थंय लागीं आयिल्ल्या कश्टान तूं येताय जाल्यार, कश्ट तूं स्विकार करताय जाल्यार मात्र, सोम्यात येताय जाल्यार मात्र तें देवाचें राज तुजें जातलें. कश्ट नासतना कष्ट फडादे सुका सिगादू मेळटा गी. तर संवसारांत तूं कश्ट करनाय, कश्ट काडिनाय, तुका सूख ना. पूण सोम्याच्या राजांत कश्ट आसात मोगाच्या भावा भयणीनो. म्हजेंत फोट म्हणून देव म्हणून सांगूंक जायना. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, उपादेश तेंच सांगता आवस्वर 12:7 ऐका. उपादेश आवस्वर 12:7 कितें म्हणटा ऐका. जे धरणींतली धूळ आयिल्ली, जे धरणींतली धूळ आयिल्ली ते धरणीक ती पाटी वेतेली, धरणीक ती फाटी वेतेली, आणि देवान दिल्लो आत्मो देवाशी पाटी वेतलो. वळ्या मोगाच्या भावा भयणो, जर धरणींतल्यान आयिल्ली धूळ, त्या धुळयेंतल्यान आमकां मनशां रचला वयमू, आनी आमकां हर एकल्यांक कळीत आसा एक ना एक दीस तूं सुखांत जिये. ह्या टॅरेस म्हळ्यार जे व्हडल्या बंगल्यांत जिये, ह्या खोलवाच्या घरांत, ह्या टेंट घाल वाट्याचे घर आसा तें टेंट घालतात, तो येता धुळीकच. तो वयर आकाशारच्या बिल्डिंगाचो उरलो येता धुळीकच मोगाच्या. पूण ह्या वेच्या पयलें तुवें आनी हांवें आमची जिणी बदली जाय. त्या दाळा मात्र तुका देवाचें राज आसा. देखून तें कन्नडांत एक अंतर आसा. ಮನುಜಾ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. ಮನುಜಾ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಸೇರುವೆ, ಮರೆಯದಿರು ಮನವೇ. ಮನುಜಾ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. ಶಾಶ್ವತವಲ್ಲ ಈ ಲೋಕ, ಕಾದಿದೆ ನಿನಗೆ ಪರಲೋಕ. ಶಾಶ್ವತವಲ್ಲ ಈ ಲೋಕ, ಕಾದಿದೆ ನಿನಗೆ ಪರಲೋಕ. ಪಾಪವ ತೊರೆದ ಜೀವನ, ತರುವುದು ನೂರು ಮಾಡಿ ಸಂಭಾವನ. ಪಾಪವ ತೆರೆದ ಜೀವನ, ತರುವುದು ನೂರು ಮಾಡಿ ಸಂಭಾವನ. ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. ದ್ವೇಷವು ಬೇಡ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿಯು ಇರಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ. ದ್ವೇಷವು ಬೇಡ ಬಾಳಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿಯು ಇರಲಿ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ. ಶಾಂತಿಯ ಬೀರುವ ಜೀವನ, ತರುವುದು ನಿನಗೆ ವರದಾನ. ಶಾಂತಿಯ ಬೀರುವ ಜೀವನ, ತರುವುದು ನಿನಗೆ ವರದಾನ. ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. ಮರಳಿ ಮಣ್ಣಿಗೆ ಸೇರುವೆ, ಮರೆಯದಿರು ಮನವೇ. ಮನುಜ ನೀನು ಮಣ್ಣು, ಮಣ್ಣಿಂದ ಬಂದ ನೀನು. खंय तना गेलोय मनशा, खंय वेतलोय. तर ह्या जिणयेंत अवकाश आसा, जिणी बदलूंक अवकाश आसा. बदल आपली वायट जिणी, खोटी जिणी, फतकी जिणी बदल. तुका आनी म्हाका एक तयार आसा, एक जिवीत मोगाच्या भावा भयणो. संवसारांत हें खंयच कळीत ना, पूण हांगा देवाच्या उतरान कळीत दिता गिना. देखून हांगा कितल्यो रित्यो हे चड आनी चड गुणान देवाचें उतर तुज्या काळजांत भितर वचोंक दिता म्हणटा आताना हो तो देवसार आसा पळय, तो उसांबळ जाता. आनी तुका काल्या कश्ट बाई हांगा पळय कसले संतोश आसा पळय. कसलो एक आजकाल कसली एक स्पेशलिटी आसा पळय ह्या मोबायलांत. कसली स्पेशल कसलो संतोश तुका आसा पळय. सगळो संवसार भोंवडावन निमाणे दोळे उक्ते जाले. त्या दाळा मागीर अवकाश आसा गी. खंय वेतलोय, खंय वेतलोय मोगाच्या भावा भयणो. देखून पळया, एक चिंता म्हाका एक घेता. एक भुरगें आसा वय मू, खंयच्याय भुरग्याक तुमी आपया, बाबा बाये ये, येता गी, येता गी, तुजी येत गी, येता गी. ते येना,
पळया जर तूं ताका कितेंय दिताय जाल्यार मोगान दिताय जाल्यार या तसो बरो मोग करताय ताका कितें गरज आसता तें दिताय जाल्यार बाबा हे म्हळ्यार दौन्य तागिना तुका आज सोम्यान अशेंच गरज जाय ये म्हणटा तुवें धांवन येजय आतां तुका खंयचें बरें सोम्यान ये म्हणटा धांवन येवचें म्हणचें सोम्यान तूं म्हणचें जाल्यार म्हाका तर म्हणचें इश्टांनी ये म्हणचें बरें गे इश्टांनी तूं वच म्हणचें बरें म्हाका आतां हांवें म्हाका म्हणचें सो म्हाका ये म्हणचें बरें वयमू तर आज ये म्हणच्या खातीर तुवें येवनी ये म्हणचें जेजू न्हू पळयतना जेजू आपयतना हर एकल्याचें नांव काडून तुका आपयतलो ये बाबा ये भयणी ये आतां ये म्हणटा आसतना कशें ये म्हणटलो जेजू नंतर म्हणटलो वसा म्हणटलो देखून आमी आयकुया मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्पर 25 वळ 30 आनी 4 मुखार ऐका मॅथ्यू 25:34 ऐका पळया मोगाच्या आमची जिणेन कशें आमची गरज आसा पळय ऐका मुखार उपरांत उजव्यांक आसलेल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो संवसाराच्या आरंभातावन तुमकां म्हूण तयार करून दवरला ते राज्य तुमचे दायज करून घेया कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव थानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव परको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी जतन घेतली बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळोवंक आयल्यात तवळ ते भाग्यवंत ताका जाप दिवन म्हणटाले केदाळा सोम्या आमी तुका भुकेल्लो देखुल्लो केदाळा तुका आमी भुकेल्लो देखुल्लो आनी आमी तुका खावंक दिल्लें आमी खावंक दिल्लें केदाळा तुका थानेल्लो पळयल्लो आनी तुका आमी पिवंक दिल्लें केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिल्लें ते केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखुल्लो आनी तुका आमी भेट दिल्ली तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो सतच हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें मोगाच्या भावा भयणो ह्या उतरांत इतलें गंभीरताय आसा की सगळे सर्गींचे राज जोडची एक अवकाश तुका हांगा देवान दिला पळय सुरू कितें आयकलें आमी पयले आमचे जिणये बदला असो परिणाम कशें म्हळ्यार पयले आमी सोम्याक वळखत जाय सर्वेस्परा वळखत जाय ताका दिवचो मान खंयच्याच वस्तूंक जावं दी मनशांक जावं दी खंयच्याच रितीन ना खाली सर्वेस्परा एकल्या सोम्याक एकल्याक मात्र हो पयलें स्टेप आनी दुसरें कित्याक म्हळ्यार पयलें तुवें मोग करचें कोणाचो देवाचो मोग करचो म्हळ्यार ताचे उपादेश पडचे उपादेशा पैकी पयलें खऱ्या निजा देवाक तुवें वळखोवचें वय मो आनी उपरांत जेजू कितें म्हणटा जसो हांवें तुमचो मोग करता तशें तुमी हेरांचो पेल्याचो मोग करीत जाय आतां पेल्याचो मोग करतना कितें जाता हेरांक तूं बरें करतना तुका जाता खर खंयच्याय रितीन खाली पयशान मात्र न्ही एका पिडेस्ता मेळोंक येता खाली पयशे आसल्यार मात पिडेस्ता मेळोंक येचें गी थोड्यांची चिंता आसा ओ ताका गेल्यार कांय म्हण दिचें न्ही गे हांवें आमचे करसतात न्ही गी अशें चिंता बासोवंक पुरो एकलो कश्टांत आसा ते बंद्यांत आसा न्ही गेल्यार कांय म्हाका कांय मागीर कांय पोलीस कांय भितर घालतील की या आनी कितें जातील की पूण त्याग करूंक आसा की ना हें केदाळा मेल्या उपरांत जीव आसतना हे जीव आसतना करूंक ही जिणी बदलप आज तुज्या जिणयंत जावं पुरो तुका पेल्याचो मोग काल तोंडांत न्हय करण्यांत दाखोवंक आसा तुका आसा जाता वस कोणाचे एका गरजेंत पाव एकले प्रायाचे आसा या पिडेस आसा कोणा व्हरूंक आसा व्हरू तो हो म्हणून पळोवंक वचनाका एक कोणी फडलो वाटेर फडला ताका पळोवंक येता की हाका देवाची वळख आसा की वो आमच्या ग्रुप आसो की अशें आमी चिंतूंक आसा सक्कळांचो मोग करा पूण चड मोग करा म्हज्या अति ल्हाना भावा मदल्याक एवढाच दवरूंक जाय आनी हांगासर मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां हेरां वचपाची गरज आसा की आतां पळय ह्या म्हयन्यांत कांय इतल्यो मेसेज्यो ग्रुपांत पडटात आमी चिंचे सोम्या हांकां खरेंच मात्र गी हांकां पिडा येवंक खरेंच मात की पिडा पयलीं एंत हांव चिंतून आसुल्लो तशें करतालो आतां तें करूंक ना हर एका घडये म्हणल्यार अवकाश मेळटात कुमो करूंक आसता अवकाश मेळटा गरजेन पाव कित्याक हांगासर हांवें पळयलां ह्यो कांय काणयो गी आमच्या ह्या दैवीक मिसांवान मोगाच्या भावा भयणीनो एक उलो दिला कसल्या गरजेन तुमी पावल्यात हे घडी चिंतून पळया थोडी चिंतूंक बरो आमकां कांय गरज येवना न्ही हे दिशे येतली अशें आमी चिंतचें नाका खंयच्याय रितीन जाल्यार हर एका मनशाची गरज आसा की ना देव मनशा मुखांत दिता वैकी न्ही आतां कोणी एकलो पिडेंत आसा कश्टांत आसा निराश जाला ताका खंतीन तो बुडला
ओ हांव कांय गेल्यार कांय ताची खंत म्हाका कांय प्रॉब्लेम जायत की म्हाका सोमारा दीस रोसाक अर्जंट वचोंक आसलें या थंय आनी खंयच्या पेस्ताक अर्जंट वचोंक आसलें त्यात दीस काय हो गेलो की अशें चिंत नाका गरज पळय आनी तूं अशें करिनाय जाल्यार ती मुखार निमाणी वळ वास जर हें तूं करिनाय जाल्यार कितें तुका राखोन आसा पळय तवळ राय ताका जाप दिवन म्हणटालो सतत हांव तुमकां सांगता जे कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भाव मदले एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. आं मुखार उपरांत आपल्या धाव्याक आसलेल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हज्या दोळ्या मुखले वसा म्हज्या दोळ्या मुखले बसा नाकात मागीर बसो अवकाश ना जर तुमी हांगासर तें करूं ना कित्याक हांगा आसले आमी करनासा मोगाच्या भाव भयणो कोणीय तशें करिना जाल्यार एक अवकाश आसा आमकां बदलूं जिणी बदलूं वो एक ल्हानसो त्याग एक ल्हानशी बरी करणी तुका सर्गींचें राज उक्तें जातलें तुजी जिणी बदलतली एका ल्हानशा करणे वरवीं त्या विधवीच्या खाणिके वरवीं पळया न्ही आनी मुखार वसा म्हज्या दोळ्या मुखले शिराप पडलेल्यानो देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उजांत जाय गी आमकां हें आयकूंक वसा म्हणून सांगूंक जाय की जेजून आमकां ये म्हणून सांगूंक जाय तर ये म्हणून सांगूंक जाय जाल्यार बरी करणी करा इतलेंच बरें करा. आनी एक दाखलो लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 6 वळ 20-7 मुखार वास पळया आनी एक आमकां दाखलो आसा आमी अशें आमची जिणी बदलूं जाता पळया न्ही थंयसर जेजू कितें म्हणटा पळया पूण लूक 6:27 मुखार वास पूण म्हाका खाण दितल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा तुमकां शिरपतल्यांक आशिर्वाद दिया तुमची निंदा करतल्या पसत मागा पळया हांगा भारी गरजेचें उतर आसा आमकां तें कोणाक करूंक जायना भारी कश्ट दुस्माना बोगसूंक आमकां अन्याय केल्या बोगसूंक पळय मू आमी बोगशितांव गी आमी म्हणटा वय हांगा आसा थोडी जाणां बक्षिनांतलीं आसात बक्षिनांतल्यांक सारकींचें राज ना हांगा मात्र कोणाच्या गरजेंत पावतना कोणाच्या कश्टांत आसा कळ्ळें एक ल्हानशें सदिशान म्हजे कडेन विचारतना या तुमच्या कडेन आनी कोणाक इल्लें कळीत आसल्यार विचारतना आमी सदिशान दिता पळय बाबा तशें न्ही अशें तशें म्हणून सांगल्यार मागीर तुजें तोंड पळोवचें ना तोंड पळयना तुजी तुवें एक सदिशान तांकां बरें पडचें तूं सदिशान दी की तुका ती वयर दवरतली तुका मागीर कांय फुलांचे गले घालूंक गी पुरो पूण तसले फुलांचे झेलय नाकात तसल्यांचो मान नाका तसल्यांची कुमोखी नाका मोगाच्या भावा भयणीनो अशें नाकात जर आमी कितेंच सोडूंक तयार ना हांगा तांकां केदाळे अशें सांगचें जर आमी कितें सोडूंक तयार ना या हेरांक आमी बोगसूंकूच तयार ना आमकां तें देवाचें राज भगाना मेळना मोगाच्या भावा भयणो जर तूं कितेंय जर इल्लो त्याग करताय जाल्यार पळया देवाचें राज कशें तुका राखोन आसा मुखार जेजू कितें म्हणटा तुका एक आपोल्यार मारतेल्याक दुसरोय पोलो दाखय म्हणजे आतां तूं जावन असो मारूंक म्हाका मार सांगत म्हणी मारतातच वय मू पूण तशें न्ही म्हळ्यार त्या प्रमाणे जर तुका कितें कोणी काले सांगतात तूं शांत राव आनी मुखार तुजो शेलो कान व्हरतल्याक तुजो दगलोय व्हरूंक आडय नाका तुजे लागचे विचारतल्या हर एकल्याक दी आनी तुजे मन कितें आसा ते कोणाय कान व्हरीत जाल्यार ताचे लागचे पाटी विचारी नाका हेरांनी तुमचे थंय कशें चला जंय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला पूण तांदूळ 30 आनी 5 वास पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा तांकां बरें करा पाटी घेवची आशा नासता उस्ने दिया पाटी घेवची आशा नासता उश्ट आळे आमी जायते बडी उश्ट पदरा जायते बडी दाखले दिल्यात आमी आमचे जिणे आमी खेळा वयमू पूण आमकां ते फाटी मेळोंक ना पूण त्या दाळ आमकां खळीत नातलें आमी तांच्या विशयांत शिराप शेत घाला हांवें घाला पूण जेन्ना हें सत खळी जालें पळय ताच्या मागीर दुस्मानांक हांव केन्नाय म्हणजे दुस्मान म्हळ्यार कितें आमकां कितें उलयतात की कालें करतात सडा जावन दुस्मान आसतो खंय आमकां दुस्मान आसचे शेजारा सांगूंक भिरांत कितले दुस्मान आसचेच शेजार आनी काही न्ही आमी अशें जायते बडी केलां पूण सत कळ्ळी जाल्यार मागीर आमी करताय आनी मुखार कितें म्हणटा पाटी घेवची आशा नासतना उस्ने दिया तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ तुमी जातले भुरगीं परमोन्नत देवाची कित्याक तो अनुपकारी आनी खोट्या थंय दयाळ देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जया पळया कसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी जया दयाळ आज आमी दयाळ जाता पळया आज आमकां गर्व आसा गी एका कडेन आसलो वयमू आज आमकां गर्व आसा गी गर्व ना म्हळ्यार अर्थ कितें तुजी जिणी बदलल्या
आज दुस्मानाचो मोकर सो म्हळ्यार कितें तो उलयता आसूं दी सोडया, कितें विचारता सोडया, ताच्या रुखाचो पेराचो फाटो इशी आयला आसूं दी, आमच्या रुखाचो माडाचो एक ल्हानसो कोलो तीन गेला वचून दी, ती कातरता बोंबारता आसूं दी, ती बोंबारता आमी कातरया आमच्या माडाचो, कळ्ळें. हे काल एक जस्ट जनरली सांगचें अशें, आमच्या माडाचें एक माडाचें मॉडल गेल्यार ती बोंबारतात, पूण तांच्या पेरांचो रूख अर्दो रूख आमच्या भितर आयला, आमी कितें करीचें, आमी बोंबारचें की सोडा, एक दीस कीड लागतो रूख येतलो, फाट्याक ताची गरज ना. तुमी अशें खाल जाया, अशें ल्हान जाया, अशें करा. या तुमच्या घराच्या वाटेन कोण येता जाल्यार वचोंक सोडा. शेजारच्या घराच्या आंगणांतल्यान खंयची वाट उडास दवरा, आमी वाटच बंद करता. सोडिनातल्यान कितें जाता, एक तूं वळोन येता. आतां सांगूंक गेल्यार जायत्या संवय मू, थोड्याच्या माडाक कीड कित्याक पडटा, एकच फावटी 7-8 माड कित्याक मरतात म्हाका सांगा. कित्याक तुज्या माडाचें मॉडल तीन आनी तान तुवें कातरूं नाय, तुज्या कंपाउंडाचे फेराचे रोखाचे फाटे तीन तूं कातर नाय, तूं रागार जाताय, देखून हांगा कीड घाता. आज आमकां कळीच जायचें मोगाच्या भाव म्हणून. पळया समीसो मोग काही उणो आसा गी, पूण आमी इल्लेशी खाकूळ दाखयले, हारांक खाकूळ दाखयल्यात, तो आमकां दाखयता गी ना. आमकां मागीर म्हाका अशें भोगता आज, कित्याक म्हाका सकळी जायना. पळया म्हाका ह्या संवसाराची खंयचीच गरज म्हणून बघना. आतां जावं पयशे, जावं घर, जावं खावंक न्हेसांव पांगरो, खंयचेंच बघना, पूण जायतें म्हाका मेळटा. पळया न्ही, संतोश हांगा आसा मोगाच्या. कित्याक म्हळ्यार जायतें हांवें सोडलां, बेश्टेनी जायतें सोडलां. आतां सगळें म्हजी जीव सोडूंक तयार हांव सोम्या खातीर. हांव जियेल्यार सोम्याचो, हांव मेल्यार ही जिणी बदलचो परिणाम. त्या दाळा मात्र सांगता समी. पळया न्ही, लुकाच्या शुभ वर्तमानाचो 15:10, लूक 15:10. तशेंच हांव तुमकां सांगता, पाताक रडून जिणी बदलतल्या एक पातक्या विशांत सर्गी देवाचे दूत संतोष पावतले. पळया खेदाळा एका पातक्याच्या परतवण्या विशयान. आतां जाक्याव कसो परतल्लो, पयशांचे आमाल सडले गी पयशे पळोवन ना. सोम्याक पळयतना जाकेव म्हणलो, सोम्या म्हाका आनी पयशे नाकात, म्हाका कोण पुरो, म्हाका सोमी तूं पुरो. आतां सोमी पुरो म्हणटा ताची जिणी बदलली की ना. लुकाचो शुभ वर्तमान 19 वळू 8 ऐका, 8 आनी 9 दोनी वळू आस. लूक 19:8-9. पूण जाक्केव सकडा होजेर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या अस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांडटा. पळया हें उतर आयकत आसतना आमकां कितें जायचें जायना गी. हें उतर जाकेवान पळया ताणें कितलो त्याग केलो, पूण आमकां त्याग करूं जाता गी. आमच्या मती घाडी जाय, हांगा आमच्या मती घाडी जाय. आमकां खंय म्हणी त्याग करूंक पडटा. आमी त्याग करीत जाय, न्हय आमच्या खातीर सुद्दां दवरचें न्हय. कितें आसा आमकांच पुरो, म्हजेंच म्हाकाच मेळोन दी, मेळोन दी. केदां तुवें दिवंक शिकचें मोगाच्या भावा भयणीनो. जर तूं दिवंक शिकताय जाल्यार जिणी तुजी बदलल्या, सोम्याक मानवल्या. आतां मुखार वास. आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव ताका फाटी दितां. आतां आज म्हजो वावर, म्हजी वावट हांगा मागतना विनवण्या खातीर म्हज्या खातीर ती मागोवन आसात. न्ही की पळया न्ही की म्हाका कितलो राती जाल्यार कळलो संतोष म्हाका. आज म्हजो वावर कित्या खातीर, कित्याक जायतीं वर्सां हांवें वेस्ट केला मोगाच्या भावा भयणीनो. जायतो वेळ हांवें फाट केला. खंय म्हणे म्हज्या जिणयांत कांय हप्त्याचो एक दीस आमी देवाक दिवंक आसा की ना. सगळो 8 वर आमी देवाक दिवंक आसा, साबात फाळूंक आसा की ना. पूण आतां हांगा आयल्या उपरांत पळय हर एका दीस म्हणल्या बरें आतां थोडे जमतावन, पूण शुक्रार सोनार आमी कितल्या वर्सां फाळना आसा कित्याक जाणात की. खंय म्हणे पयले वेस्ट जाल्ले दीस गेल्ले, पाड जाल्ले, परतून खंय म्हणे ते एडजस्ट जातीत गेल्ले सोम्याक. अशें देखून सगळी जिणी सोम्याक दिल्या पावतेली की आमची जिणी वेस्ट जाली. सोम्याक आमी मानवान आसा जियेल्ली जिणी, तर आज आमी कशें सोम्याच्या मोगांत रावच जाय. आमकां कळी जायना मोगाचें निजाय की तुमकां हें सत एकल्याक पळय कितें म्हणटात की म्हळ्यार सलवल्ल्याक मात्र कश्ट कितें आमी कळीत आसात, आनी सलवन आसतना तुका जीक ना. देखून त्या आण्या सांगलें न्ही एवढो स्वामी विवेकानंदान, देखून तो म्हणटा तूं 10 पटी पडलाय जाल्यार मॅट काडलाय फाटी फोडी नाका. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು
ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಕಷ್ಟ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗ್ಯೂ ಸಂತೋಷದಿ ಹೋಗುವೆನು, ನನ್ನ ಸಿಲುಬೆಯನ್ನು ಒತ್ತು ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ತನಕ. ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ मुठवा तनका. अशे देखून पळ्या निंगी सलवल्लो आणि तांदूळ मुखार कितें वळू नवी जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या. आयच्या दिसा ह्या घरा बचावी जिणी ताणें बदलली. आपलें कितें म्हण ताका म्हण दवरलें, ताणें सोण सोडलें, दुर्बळ्यांक दिलें. आनी ताणें कितें केलें जाणान गी, पळ्या साबारपटी थोड्यांनी सांगलें आयिल्लें उतर आसा न्हय. जाकेवान सोम्याच्या सेवेक कांय सोडून दिवना, दुर्बळ्यांक दिलें न्ही. पूण ताणें चड गरजेचें सोम्याक दिलें, संपूर्ण ताकाच ताणें सोम्याक दिलें. ताची आस्त ताका नाका जाली, आस्त दुर्बळ्यांक गरजेवान वांटून दिली, पूण ताची जिणी सोम्याक ताणें दिली. आज हांगा आसा मोगाच्या भाव जिणी बदलाप म्हळ्यार अशें. खाली उतरान न्ही, सांगूं कितलें सांगतात, सांगूं कितलें आमी सांगेत, पूण ही जिणी आसा पळय ही सोम्या खातीर जायचय. आनी त्या दाळा जेजू म्हणटलो आयच्या दिसा. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, कित्याक होय अब्राहमाचो पूत. सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो, सोमी देव म्हज्या घरा आज. जे घडीत घडयेचें जाल्यार तुज्या जिणयेंत तें परिवर्तन हाडीचें तुवें. तुवें तुजो मोग न्ही, तुका हेरांचो मोग, हेरांचे कश्ट तुजे कश्ट, हेरांची दूख तुजी दूख आज आमकां हांगा कळ्ळी जाता. देखून बऱ्यांतलो बरो वांटो हांवें विसरून काडलो, विनवणेचो वांटो. जायत्यांक तें समजना. हांव हर एका दीस म्हणल्यार पयलीं सांगून वेतलो, जर तूं मागण्यांत थीर रावताय, मागण्यांत आसाय, तुवें संवसाराक भिवची गरज ना, संवसाराच्या मनशांक तुवें आड पडची गरजच ना. ही जिणी तुजी बदलत जाय, अशी बदलय. मागण्यांक थीर राव. आज लोकांक मागण्या म्हणटाना भारी कश्ट जाल्यात. जांब्या काडचे न्हिदचे यंत जाला न्ही, तो वेळ आसा आमकां. एक दीस उडास येतलो, न्हिदुल्लो पुरा उडास येतलो. म्हाका उडास येवन तसा देखून तुमकां सांगता, तुमकां तसलो उडास येवचो नाका म्हणून. आमी करशिल्लो वेट पुरो. पयलीं हांगा तरणाटी येतालीं, आतां तरणाट्यांक कितें जालां, आज मोबायल काडून घे, मोबायलान जायतें मेळटा, कांयच भिरांत ना, कोणाचीच भिरांत ना. कसलें सूख, कसलो संभ्रम. एक दीस तो संभ्रम वेता आसतना उडास येतलो आमच्या तसल्या पातक्यांनी. जिणी बदल्ल्यांचो उडास तुमकां येतलो. बागेवन तुमकां जाय, पातकी नाकात न्ही, जिणी बदल्ले तुमकां नाकात न्ही गी. एक दीस उडास येतलो, तुमकां मनशांची रुपणी जाय न्ही गी, मनीस तुमकां जाय न्ही गी. एक दीस खळीज जातलें, रडतल्यात. पाद्रेबान कितलें सांगलां, रडा म्हजे पासत न्ही बघा, तुमच्या भुरग्या बाळा म्हजे रडतले दीस येतले. ताचे शिवाय ना, रडल्या वरवीं आज तुमकां देवाची उतर दिवन आसा. बेश्टे न्ही मोगाच्या भावा भयणीनो, जिणी बदलची म्हळ्यार अशी. उतरां जायतीं आसात. कशें आमचो वेचीक पूत वैमो सगळें सांडुल्लें ताणें, कांयच ना. तसली परिस्थिती तुका म्हाका येनजो म्हणल्या खातीर देवाचें उतर जावन आसा आमकां. ती परिस्थिती येवच्या पयलीं आमी भायर ये जाय, त्या सोम्याच्या मगांत रावो जाय म्हणल्या खातीर. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर वळू 15 वळू 20 आनी 1 20 आनी 4 म्हणटा ऐका. लूक 15:21-24. तवळ पुतान म्हळें, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध. तो सलवाला, पडला, निराश जाला, खावंक ना, जेवंक ना, बुकेन वळवळटा. आतां वाट ना, एकच वाट आनी दुसरी वाट ना. त्या वेळार तो म्हणटा, बाबा हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपूण सांगी लागलो, वेग्गी वसा आनी असलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका नेसया. म्हळ्यार सुकोवन गेला, सोण गेला, सांडून गेला, कांयच ना, कितेंच ना. आतां एकच वाट, ताका आनी खंय वचून वाट आसा की त्या वेळार सोमी मात्र, जेजू मात्र तुका आनी म्हाका वाट. त्या वेळार सोम्या थंय ये. तुजे कश्ट आसात, दूख आसा, खाण येवन जेजूच्या पांया तळा ये. खंय जेजूचें उतर प्रगट जाता, थंयसर वच मोगाच्या भावा भयणीनो. आज पातकी जिणी बदल्ल्याक दोळ्या मुखार कितेंच नाका, सोमी एकलो मात जिवन जाल्लो जेजू मात्र. आज वो भावार तुका आसा की ना,
म्हाका तुका आसा की ना जर तुका बावाड जर आसा जाल्यार तुवें जिणी बदल्ल्याय तुका ह्या संवसारांत कित्याक पयल्या दाखोवन दिल्ल्या मर्द्याकाय आनी तें पळय आनी गेस्तेर कशें त्या सरस्पराक जायते तकले आसात वय मू शाद्राक मेशक अबेदnego नांदगी कितले प्रवाज आसात वय की न्ही म्हाका आज हें सत हांकां कळीत आसा की युरोपान जाल्लें घडीत आमच्या देशांत येवंक चड वेळ ना वय की न्ही पळया मोगाच्या भावा भयणो जर तुवें आनी हांवें त्या सरस्पर विस्वास दवरल्यार तुका आनी म्हाका ती गंत येवची ना ती गत येवची ना कोण मुखार उबे रावंक पिलाता मुखार जेजू उबे रावन भियेलो की ह्या प्रमाणे आज आमची जिणी बदलल्या म्हळ्यार अशें आमचें जिवीत जाय जाय आमकां खंयची वस्त जाय खंयचें काल जाय आमकां बरें कदल जाय आमकां मान जाय वाती नासतना मागण्यो करूंक जायना आमकां वाती जाय की खाली हांगा एक आल्तार सोबोवच्या खातीर मात्र आमचें ध्यान मन खंय येता देवाच्या उतरांचेर मोगाच्या भावा भयणीनो अशें तो जिणी बदललो पळय न्ही की जिणी बदलचे म्हळ्यार यंस मोगाच्या देखून तिमोथीचें पयलें पत्र आवसवर 1:15 फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 1:15 वाच दुबाव नासता सर्वांनी मानून घेवचे सत हे हां. पातक्यांक सोडवून दिवंक जेजू ख्रिस्त संवसारी आयलो कोण्या पातक्यांक सोडवण दिवंक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारी आयलो आणि पातक्यां भितरलो पयलो पातकी पातक्या हांवच भितरलो पयलो पातकी हांवस म्हणून सांपोल खूद ताका वळखून घेता आनी तो आपली जिणी बदलता कसलो हांकार ताका आसलो कसली पदवी ताका ताणें पदवी मागीर आपणायली की जेन्ना ताणें जिणी बदलली म्हळ्यार ताणें पदवी सोडली की ना संवसाराच्या मुर्तींक जावन दी संवसाराच्या रितींक जावन दी संवसाराच्या रिवाजींक जावन दी संवसाराच्या खंयच्याच तो बुल्लो की मागीर सोम्या खातीर ताणें जीव दिलो की ना जिणी बदलची म्हळ्यार सोम्या खातीर तुजो जीव दिवचो सोम्या खातीर तुवें जियोवचें ह्या फुडार जेजू खातीर जिये हांव जियेता जाल्यार तें सोम्या खातीर हांव मरता जाल्यार तें सोम्या खातीर म्हणून तुका म्हाका सांगूंक जातलें नाका बाबा नाका नाका आनी हें सत आयकल्यार आमी मरता म्हणलें चिंता आसा जाल्यार तुमी देवाच्या राजा भितर नात जर तर कश्ट सोसूंक तयार आसात तर मात्र देवाच्या राजा भितर येवंक कुशिवारा मोगाच्या भावा भयणीनो नातर संवसारांत सूख जायतें आसा संवसाराची ग्रेस्त काय देव दिना देवसार दिता म्हण तुमकां येवच्या रत्तिरेन कळटलें संपूर्ण तुमकां कळटलें तुमकां ग्रेस्त कितल्या जाण सांगलां तुमकां पिडा कित्याक अरे पिडा आसा जाल्यार सोम्या खातीर अर्घ दी जबान ताचे थंय पीड आयली कश्ट आयले ताणें कितें सोलवलें तो दोड्यान ताका मेळना की ना आज म्हजो विश्वास वस्तू म्हाकाय दोड्यार मेळटले तुमी विश्वास दवरता तुमकांय दोड्यार मेळटले सिंगल न्ही तशें म्हणटाना आनी पुरा पळोवंक वचनाकात दोड्यार अशें न्ही आत्मीक जिवितांत त्या सर्गेचें राज तुवें होगडायलां तुका परत मेळटलें जेजू तुका परत दिवन तो राखोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो देखून माथ्या वाचो शुभ वाचन आवाज 18:12 आता सौद ऐका पळय त्या सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्याची ओपार एक पटी आमी नियाळ करी आयिल्लीसे मॅथ्यू 18:12-14 तुम्ही कितें म्हणतात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बकरो सांडून वचत जाल्यार हे 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतच हांव तुमकां सांगता सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोष पावता मोगाच्या भावा भयण वत्तू संतोष आज तूं आनी हांवें आमची पातकी जिणी बदलतना वो संतोष सोम्याक जातलो तो नितीवंतांक तो सोदून वचना पूण 99 नितीवंतांक सांडून एक पातकी काय म्हणे पाटी आयला जाल्यार व्हरतो संतोष जातलो आमच्या सोम्याक आज तो पातकी एक तूं आनी हांव जाय जिणी बदललो जाय जेजूक जिणी बदललो जाय जिणी बदलतल्याक थंय तो व्हरतो ताका अभिमान भोगतलो आनी व्हरतें दायज तो दितलो संवसारांत आट आपूंक सकना तें दायज सर्गींचें दायज मोगाच्या भावा भयणीनो आमी 4 दिसाच्या संवसारा खातीर रात दीस गोळिल्ले पयशे पळय थोड्याच काले चिल्लर रागा खातीर आमी व्हरून लॉयरांगी वकिलांगी कोर्टाकी ताका आका घाल लावली पुरो आस्त विबाड करून सोडता मागीर दूर सोदता ताच्या बदला 4 पाटांनी आमकां जागो मोला खाण घेता आसलो म्हूण हे देशा 2 पिटी वाटे खातीर आमी सांगतना तुमकां बेजार जाता आज सोडूंक तयार आसात की मोगाच्या भावा भयणीनो कशें आमी संवसारांत जियोवचें कितलें आमच्या लागीं आसा आमी मागीर हेरांक सोडून वेता जाल्यार आमी सोडूंक तयार ना न्ही हांगा पळया सोडुल्ल्याक एक जिणी बदलल्या पातक्या थंय सोम्याक कितलो संतोष आसा धर्म देखत त्या वचवर 3:19 देखून म्हणटा तुमी तर आतां तरी देवा थंय पाटी परता आनी खंय परतलो तेवण न्ही मोगाच्या भावा सोम्या थंय पाटी परता ऐका तुम्ही तर 3:19 तुम्ही तर देवा थंय पाटी परता तुम्ही तर देवा थंय पाटी परता आतांय अवकाश आसा आतांय बोगसूंक अवकाश आसा
आतांय आसा जर हांवें बॉक्सिंगांतल्यार 14 फिटीचो जागो थंय 16 मिटर हांवें सोंड दिला 16 मिटर 14 फीट जागो एक उतार म्हणल्यार फाटी कोण वर वस 14 फीट 16 मिटर लांब हांवें सोंड सोडला 12.5 सेंस जागो हांवें खाण गेल्ल्यात तुमी लेख करा कितलो जागो सोडला विचार पळया तुमी लेख करा 16 मिटर लांब 14 फीट जागो हांवें सोडला देखून तुमकां धैर्यान सांगता आनी कितें सोडूंक आसा जाल्यार सोडूंक तयार आसा कांय परवा ना मगाच्या सोम्याच्या राजान कांय उणें आसाय तुमकां आयकलां ही कूड हे दीस वेतेली पूण आसतना तुका जिवंक कांयच उणें आसचें ना आज शांती आसा समाधान आसा बरेपण आसा पयशे धन दिर्वें कितें उणें आसा मगाच्या भावा भयणीनो जिणी बदलतना कितें उणें आसा आमकां कांयच उणें पडचें ना देखून मगाच्या भावा भयणो कित्याक म्हळ्यार पळया न्ही कितें वाचलें तें मात न्ही पेद्रूचें दुसरें पत्र आवास्वर 3:9 सोमेस्तानी या तुका म्हाका मात्र न्ही थोड्यांक जिंता आमकां हांगायल्या मात न्ही ह्या संवसारांत जल्मल्ल्या हर एका मनशानी ही जिणी बदली जाय म्हूण सर्वेस्पर देव फरमायता आयका थोड्यांक तशें भोगता जाल्यार सोमी आपली बासोनी पाळोवंक घडाय करिना पूण तुमच्या लागीं तो दीग सोंसणीक हाय घेता तुमच्या मध्ये कोणूच नाश जायनाये तुमच्या मध्ये हांगा देवाचें उतर आयकोवच्या मध्ये आनी उपरांत शिकोवन आयकोवच्या मध्ये कोणाचो नाश जायनाये बगार सोमेस्तानी आपणा थंय परत जाय सोम्याची खुशी पळया मगाच्या भावा भयणो सोम्याची खुशी ही जावन आसा कोणेच नाश जावन नजो हर एका मनशानी आपली पातकी जिणी बदली जाय आनी सोमेस्तानी आपणा थंय परत जाय म्हण ताची अपेक्षा कोणा थंय परत जाय सोम्या थंय परत जाय हांगासर तुमकां परतोंक अशें एकच सोम्या थंय परत आनी खंयच परत सोम्या थंय तुमी परतना सोमी तुमकां कसो उखलता पळया आमकां ही चिल्लार गजाल न्हय मगाच्या भावा भयणो चिल्लार सांगत न्हय सोम्या थंय येवचें म्हळ्यार तितलो एक अभिमान तुका आसत जाय तितलो गौरव तुका आसत जाय देखून इजाया म्हणटाले की 50 आनी 5 वर्स 7 एक खोटो मनीस सर्वेस्परा थंय फाटी येवन बऱ्या मनशाक आपणे ना खोट्या मनशाक आपण आसा एक खोटो मनीस आपल्या खोटेपण सांडीत जाल्यार तो जियेतलो म्हणटा वास खोटो मनीस आपली वाट सांडू वाट आपली खोटी वाट सांडू आनी नश्ट मनीस आपली चिंतना सोडू चिंतना नश्ट म्हणजे आपली नश्टी चिंतना सांडू सोडू सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटी येवं पळया तो सर्वेस्पराशी फाटी येवं आमच्या देवाशी तो येवं कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें आयकलें की ह्या सर्वेस्परा कडेन सोम्या कडेन आसा भरपूर बोगसाणें जें कितें तुवें तुज्या जिवितांत केलां जें कितें तुवें कर्म जालां पूण आज सोम्या तें फाटी येतना तुका तो बक्षिता संपूर्ण बक्षिता देखून तो उलो दिता सिराकाचो बूक आवास्वर 17:20 आनी 4 20 आनी 9 आमी आयकुया पाताक रडोवंक तो एक उलो दिता आज तो उलो आमी स्विकार करी जाय मोगाच्या भावा भयणीनो सिराक chapter 17 24 to 29 पूण पाताक रडतल्यांक तो फाटी येवंक दितलो पाताक रडतल्यांक खोटी वाट सांडतल्यांक तो फाटी येवंक दितलो आनी बरवसो सांडलेल्यांक तो धैर्य दितलो बरवसो तुवें सांडलाय तुका तो धैर्य दिता बरवसो सांडलाय ना तुज्या जिणयेंत वय कितें जायना तुका आनी तुवें चिंतलाय जायना कोर्टांत केस आसा जायना पिडा आसा पिडा गुण जायना अशें म्हण तूं बरवसो सांडलाय जाल्यार वो बरवसो जेजू थंय आयलोय जाल्यार तुका दितलो जावं पळय इल्ली गळाय जातली पूण मेळना म्हणल्यार खंयची आसतना पूण खंडीत जावन तुका मेळटलें आनी सर्वेस्पराशी परतून ये आनी तुजे पाताक सोड ताचे मुखार विनाती कर तुजे अपराध उणे कर वर्ते देवाशी परतून ये वायटाक पाठ कर आनी सगळ्या खोटेपणाचो द्वेष कर आमी जिवंत आसतना वर्ते देवाची स्तुती करिना जाल्यार पाताळांत ताची स्तुती करूंक कोणाच्यान जायत पुरो पळया म्हणजे अर्थ कितें कित्याक तुमकां समजलें ती वळ परत वास 29 वळ परत वास सर्वेस्पराशी परतून येतल्या मनशा सर्वेस्परा थंय परतून येतल्या मनशा थंय कितली वोट ताची काकुळत पुरो कितली वोट ताची काकुळत सर्वेस्परा थंय सोम्या थंय परतून ये जाय जिणी बदलचें म्हळ्यार सोम्या थंय येवचें आमचो हंकार सोडचो कालते जावचें सोम्या मुखार संपूर्ण तरान देखून निर्गमाच्या पुस्तकांत खेळाळे ते उदार तुमी घट्ट धरलां वय मू निर्गमान 23:25 पण येवटे वास आमी सर्वेस्परा तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो हांगासर एक जिणी बदलाप एक अवकाश आसा की ना
जर आमी सर्वेस्पराची न्हय आसतना आनी कोणाची स्तुती केल्या जाल्यार आमच्या खाणा जेवणाचे आशिर्वाद ना आनी तुजी पिडाय बरी जायना. हांव तुमकां सत सांगता, हें जिवीत म्हणजे तें घडलां देखून तुमकां सांगता. हांव ताकोळे आसतना कितले पयशे खर्च केला, एक थेंब उदक काडूंक म्हाका जावना, एक फळ वस्तू म्हणजे काडूंक जावना. पूण हांगा आयल्या मागीर मोगाच्या भाव येत फादर जेरी मुखांत्र ते जागो म्हाका दाखोवन दिलो. उदका वयल्या वयर उदक, फळ म्हळ्यार खाणां खंयच्याकच म्हाका आज उणें जावना. मात्र न्हय, आत्मीक रितीन म्हजें जिवीतच बदललें. चिंतूंक नातिल्लें जिवीत जेजून म्हाका दिलें, जिणी बदला पासो परिणाम पळया. तर हें उतर कितें सत पळया वयमू. तुमी हांव पयलें थंय आसतना काल सर्वेस्पाची मात स्तुती करिनातलो, सांतांची स्तुती करतलो, मोरयेची स्तुती करतलो. कोंतांत बऱ्यांतल्या बरें कोंत म्हाका जाय आशिल्लें. सगळें हांव कांय म्हणल्यार सगळ्या रिती रिवाजी तो चिडको रोमन कॅथलिकांक मात्र सारकेचे राज म्हूण चॅलेंज करतलो गल्पान. जाणात की आज पोर म्हाका म्हणजे दूद म्हणटा तुवें सांगलें म्हण आमी करतले, निजाय आमकां तेंच म्हणनातलें म्हणटाली म्हाका. निजाय की सत हांव तुमकां करनासलो. पूण आज मोगाच्या भावा बिणो हें सगळें सोडिल्ल्या वरवीं सर्वेस्पराचेर सोम्याची कशें एस्तेरान न्ही मर्देकांक कशें केलें म्हळ्यार त्याच प्रमाणे सोम्याची मात्र स्तुती केले वरी आज कांय उणें आसा की भलायकी आसा. भलायकी कुडींत आमी थोडे फावटी चिंता महात्माकाच्या भावा बिणो. कुडींत कूड अशें इल्ली प्राय जाता, कूड इल्ली अस्का जाता की ना, आडा मोव जातात की ना, गांठी झरतात की ना. आतां गांठी झरल्या म्हणून मागीर तूं इंजेक्शन तोपून मागीर तुजी गांठ खंय मुरत ती. ते आसून दिली दूख आसून दी, सोडा सोमात्यान सोडा. पळया तुवें सोम्या तेंच रावा, ती दूख उणी जातली. आतां म्हजी परिस्थिती कशी आशिल्ली आदल्या हप्त्यांत, आज कशी आसा. जिणी बदलतना मात्र जावंक शकता. मात्र न्ही. Act 26:18-20 आमी आयकुया. काळोख आतां उजवाडाक तुका हाडी जे म्हूण बापाची खुशी, सोम्याची खुशी जावन आसा मोगाच्या भावा भयणो. आमी काळोखांतूच आसचे न्हय, त्या काळोखांत फाट करूंक आसा, उजवाडाक आमी येवंक आसा. वास Act 26:18-20. तुवें तांचे दोळे उगडी जय आनी काळोखांतून उजवाडाक आनी सैतानाच्या अधिकारांतून देवाचे सेवेक तांकां परती जय. पण आनीक आमी थंयच रावचें गी. ते सांगतात म्हण थंयच रावचें गी. ते कितें सांग तांचे कडेन जाणवाय आसा, पूर आसा. ते कितली जाणवाय आसल्या रे. सोम्या मुखार जर पातकी जिणी म्हणजे पाताक वळखून जेजू थंय आयिल्ल्यांक मागीर खंयची जाणवायची गरज आसा की मोगाच्या भावा भयणो. ही संवसाराची जाणवाय तुका पिशें करता म्हण आयकलां ना. तुमकां तो कुरडें करता म्हण सांगलां. कित्याक ह्या संवसाराच्या जाणव्या वरवीं तांकां देवाची खरी वळख जायना मोगाच्या भावा भयणो. देखून ते खंयचेंच सोडिनात. मोगाच्या भावा आमी हातूंतल्यान भायर येवंक आसा की ना. आज तुका दिसच्या वस्तीन तुजो भावार्थ कितें दिसना, त्या वस्तूचेर भावार्थ दिसना. कोण देवाक पळोवंक जाता, मनशाच्या दिश्टीन देवाक पळोवंक जाता. तर दिसच्या वस्तून तुजो विश्वास घे, दिसना त्या बापाच्या महिमेंत आशिल्ल्या जेजूचेर विश्वास. आज अशें तुवें उजवाडाक घेवचें म्हळ्यार अशें संवसाराच्या मनशान कितेंच करूंक जायना, कितेंच करूंक जायना. सगळी पदवी आसा सोम्याक मात्र. आतां मुखार वास. अशें म्हजे थंय दवरलेल्या भावार्था मारिफात ताणें आपल्या पातकांचे बोक्साने जोडिशे आनी देवान आपणाचे स्वंत दायज म्हूण केल्ले परजे मदें एक जागो तांकां लाबसो तुवें घरी जय. देखून आग्रिफराया सर्गीच्या त्या दर्शनाक हांव अविधेय जालो ना. पयलो दामस्काच्या आनी उपरांत जेरुजलेमाच्या आनी सगळ्या जुदेय प्रांताच्या लोकांक ताणें आपले पाताक रडून देवा थंय परतजय म्हणून हांव परगट उलो दिवंक लागलो. आयकलें गी. तो असो सगळ्या रायांक याजकांक सगळ्यांक ताणें उलो दिला की ना. हर एकल्यांक उलो दिला, हर एकल्यांनी ते सांडी जय. मोगाच्या भावा भयणो एके बेटी चिंता तुमकां येना गी. गल्पान आसलें आमी इतली 25 वर्सां काडलां पळयलां. खंयची रेंव कसली ऊन रेंव जाली तांकां तुवालें जाय गी. ऊन रेंवेर पडटात. आमकां एक मानादी घालादी घेताना कितलें जाय तुमी पळयलां मू. कितलीं दाट वशीं जाय तुमी पळया. एका सोम्याक सवाक म्हणटाना कशें जावं हांगा पादोजिरीक तुमी पळयलां मू. कितलें बऱ्या फाटल्यान गजल वर दवरला न्ही गी. मोगाच्या भाव त्याग मोगाच्या भावा म्हणून जिणी बदलचें म्हळ्यार अशें. जिणी बदलचें म्हळ्यार अशें संवसाराक लक्ती जालें कितेंच नाका. सगळें सांडूंक आसा, काळोख आतां उजवाडाक हाडूंक आसा मोगाच्या. देखून तातूंत 20 Act 20:21 आयका. जायते सांगूंक आसा मोगाच्या भावा भयणो. पूण गरज जावन आसा सर्वेस्पराक म्हणजे सोम्याक तुवें वळखोवचें
आनी तो कितें करता सांगता तें आयकोवचें वास जिनी बदलो न्हू देवा थंय परतूंक आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक सत म्हणूक जशें जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांकी हांवें उलो दिला उलो दिला पळय न्ही हेर जातींच्या की आमकां क्रिस्तांव मात न्ही क्रिस्तांव म्हणल्यार मात्र न्ही हेर जातींच्या की वस्तू उलो पेद्रूय तस्सो उलो दिता ऍक्ट 2:38 निमाणें आयकुया एक उतर ऍक्ट 2:38 तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी जिणी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बोक्साने जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्थान घेवं पाताक रडा जिणी बदला जो हांवें तेंत सांगला जेजूय तेंत सांगता आपोस्तोली तेच सांगतात आनी आजय ताणें विंसिल्ले सेवाक हेंच सांगता आमकां हर एकल्यांक आमचें पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां हेंच भाग त्या सर्गींच्या राजांत आमकां एक बाप फावो करतलो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.